मोगाळ भाव भयणीनो 2026-27 ह्या गवळीक वर्साचो विशय म्हजे सवे रिगून रावात। ही उतरां जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 15व्या आवेस्वरांत 4थे वळींत मेळटात। क्रिस्तान खोल रिगून रावूंक ही उतरां आमकां आमंत्रण दितात। जे परी फाटे दाखवेलीक रिगून आसतात तेच परी जेजू सांगाता रावून बरी फळां दिवंक आमकां आपयल्यात। गवळीक चिटीचो दुसरो भाग भावार्थाची आकारणी हाचेर आमचें ध्यान मन घालुया। मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 28व्या आवेस्वरांत 19 आनी 20 वळींत जेजू आपल्या शिसांक आपयता आनी राष्ट्रांनी वचूंक पोरचेक ताचे शिस करूंक कार्य दिता। हातूंतल्यान पवित्र सभेन धर्म परगटणेच्या वावरांत भावार्थाची आकारणी हो खूब म्हत्वाचो भाग म्हूण थावें जाता। कातोलीक पवित्र सभेंत भावार्थाची आकारणी परगटणेच्या आनी दोतोनीच्या क्षेत्रांत पुराय जिवीतभर चलपी यात्रा। जेजू क्रिस्ता सवें आमचो संबंद घोट जावचो हो ह्या वावराचो हावेस। ही आकारणी गिन्यान मेळोवपी शिक्षणाची शीम हुपून वचून एका मनशाचे नैतीक गूण आनी दिसा दिसपट्टो वावर साक्रामेंतांतल्यान पवित्र पुस्तकांतल्यान आनी सहभागिलीपणाचे जिणेंतल्यान दाखोळ करता। आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थाची वाड कशी जाता हेंच म्हणल्यार भावार्थाची आकारणी। चालू आशिल्ले ओत्मीक यात्रेचें वर्णन हांगा जाता। शिकपांतल्यान नियाळांतल्यान आनी आमच्या कोरण्यांतल्यान देवाच्या आमंत्रणाक आमी जाप दिता आनी ताच्या सांगाता आमचो संबंद बांदून हाडटा। आज जेंतेस 14व्या उतार्या प्रमाणे भावार्थाची आकारणी करप हें फकत पाद्रीचें आनी संदेशकाराचें काम न्हय, पूण हें काम पुराय कातोलीक पवित्र सभेचें। कातेकेसी त्रासांदे 63 ह्या उतार्यांत पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो बिस्पांक दोन प्रांताचे मूळ संदेशकार नेमता। देखीवंत संदेशकार असो माताळो दिवन प्रशासना वाटेन कितलोय व्यस्त आसा जाल्यार पासून भावात परगटपाचें काम फुडें व्हरूंक तो शिटकायता। आमच्या बिस्पांनी आवय बापायन पाद्री माद्री संदेशकारां लौकिकाक सांगाता वावरूंक तो उलो मारता। देवाची खबर भुरग्यांक सांगूंक तांच्या सांगाता मागणें करूंक भावार्थान दर आयतारा भुरग्यां सांगाता मिसा बेटेन वांटो घेवन एक मागण्याचें वातावरण तांचे भोंवतणी तयार करून भावार्थाचें बी रोवूंक पाप साहेब आवय बापायक आनी शापाय शामायक उलो करता। दोतोन सुरू जावचे आदीं कुटुंबीक मोग मागणें आनी गोराब्यांत रावपाचे तरेंतल्यान देवाची जाणवाय भुरग्यां भितर रुजोवंक जाय। ही भुरग्यां विशींची धर्मीक जागृताय जी कुटुंबांतल्यान जागी जाता ती खंयच्याय दुसऱ्या वस्तू सांगाता बदलूंक जायना अशें जनरल डिरेक्टरी फॉर कॅटेकिसीस हातून म्हणलेलें आसा। प्रेस्बिटेरियम ऑर्डिनीस आंकडो 6 हाचे प्रमाणे पाद्री देवाचे पुर्जेचे भावार्थाचे शिक्षक मोटवाशी भाव भयणी
आपली देणी तांक आनी साधनां घेवन आपल्याकूच दोतोनीच्या वावरान समर्पितात. संदेशकारांनी आनी धर्माच्या शिक्षकांनी भावार्थाचे साक्षीदार जावन सुम्याचो मोगान पाटलाव करून दुसऱ्याक तेच दिशेन चलोवन व्हरूंक आपयल्यान. भावार्थाची आकारणी ह्या भागांत उपमाताळो आमकां वेव्हारीक सुचोवण्यो दिता आनी गोवळीक नदरेन आमच्या समुदायांनी तें कशें लागू जाता ताची समजणी उगडापी करता.